दिवचल नुस्त्या बाजारांत लोकांक नितळसाणीच्या समस्यांक तोंड दिवचें पडटा, जाका लागून लोकांक बाजारांत वचपाक आडखळ येता। विक्रेते मार्केटा भायर नुस्तें विकपाक बसतात आनी हाकाच लागून थळाव्या वेवसायांचेर परिणाम जाता। बाजार वाठारांत सारकी नितळसाण ना, नुस्त्या मार्केटा भोंवतणी उदक सांठावन उरता, तशेंच हेर प्रश्न हुस्को करपी आसात। हे समस्येचेर उपाय काडपाची मागणी थळावे नुस्तें विक्रेत्यांनी केल्या। नुस्त्याच्या मार्केटात प्रॉब्लेम म्हणजे झाडवाले येता, आपली दोनपाची साफसफाई वयलो कचरो काडटा वयता, गटारे आसता ते वर्सान एकदां काडटा आनी त्या गटाऱ्याच्या कारणान वास मारता ना म्हणून गिरायकाक तेजो वासाचो हें जाता, कारण वास पेसाचे ना। रस्त्यार खंय तरी नुस्तें मागीर बरें आसता ते घेतले गेले, तुजे बरें फाटल्यातली साफसफाई ते सगळे मामा येवन काय करूंक शकना, एका दिसाक ते आमचे सगळें करून आमकां दिता, म्हणून आमचे सगळें बरें आसा। म्युनिसिपालिटीचो सहकार्य आमच्या खातीर बरो आसा, आमकां आमी म्हणना पूण हें जें कितें भितर साचता ताका वास मारलेलो आसता लोकांच्या नुस्त्याक। म्हाजे हिसपान जाल्यार 90% गिरायक कमी 10% गिरायक तुमकां आतां हो बुधवाराक तुमकां तितलोसो लोक दिसता नुस्तें, कारण जितलें आसा तेच्या 3 पटीन सुद्दां गिरायक ना। दुसरें रस्त्यार जेन्ना खंय मेळटा गाडी सारयलें नुस्तें घेतलें गेलें, बाजारांत तुका गाडी घेवन गरजेंतल्यान येवचें पडलें। आज मार्केट जे भाजयेचे लायिल्ले आसा ते सगळे रस्ते हे बंद केल्ले आसा, मदीं मदीं लावन तांकां हें करून हांगा बाजारांत बुधवाराचे तर अजिबात लोक येवंक सोदिना, कारण तांकां येवपाक येना, पार्किंग ना। दुसरी गोश्ट कशी आसा, तेंच्या तेन्ना बाजारांत येवन हांगा वच्या पेक्षा रस्त्यार मेळटा, ते कशें आसूं पण त्या रस्त्या वयल्यान नुस्त्याक आज वाव मेळोंक लागला आनी जो गांवांचो लोक बाजारांत येवन बसता पळय न्हू तो गांवचो गोंयकार आसा, सादारण सर एक 30-40 जाणां तरी गोंयकार आसा, बाकीचे भायले आसूं, पण रस्त्यार जे बसता ते गोंयकार बसलेले आसतना तुमकां। आणि हांगा सगळी घाण सगळी हे तें आनी हेजे हांगा निसरून पडटा लोक। तुम्ही कितें म्हणटा हे मेंटेन करूंक जाय, मेंटेन करूंक जाय। म्युनिसिपालिटी आनी हे सरावंडींग कितें घाण बी आसा, सरावंडींग घाण डेली आसता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।